कारण तुवें म्हाका ही संदी दिल्या, म्हाका फावो न्हय हांगासर उबें रावून कितले मनीस म्हजेनी एक्सपिरियन्स आसले आनी तुका वळखतात फादर, तरी पूण तुवें म्हाका ही संदी दिल्या देखून हांव तुका काळजंतान सुरवातेकूच देव बरें करूं म्हणटा. फादरा वयर कितें उलोवचें हाचेर म्हजो प्रश्न आसलो आनी जायना तयार करता कितें उलोवचें कितें करचें कांयच कळनासलें. तेन्ना हांवें एक पवित्र पुस्तक बेश्टेंच उगडलें. हांव जायते फावटी तशेंच करता, पवित्र पुस्तक उगडटाच म्हाका एक जेरमिया प्रवाद्याच्या एक वळ आयली आनी थंय अशें आसलें, देव म्हणटा हांव तुका एक गवळी दितलो म्हज्या काळजा सारको, जो तुका जाणवायेन आनी समजुणीन वाडोवन दिवं आदार करतलो. असलोच गवळी आमचो फादर एंटनी लुडीन रॉड्रिगीस आसा. हांव ताका चड तें वळखोंक ना, पूण जेन्ना हांव कॅटिकिस्ट आसलें तेन्ना फादर नेल्सन, फादर आवे, फादर थॉमस हांचो ग्रूप जो आशिल्लो ते बरेच एक्टीव आशिल्ले ते सिमिनारीन चेडवांचो रोल करपाक, कांतरां म्हणपाक. म्हाका आजून पासून तांची याद आसा, पांयांची लोंव काडून ते पाद्री जातल्यो आनी आमी तांकां ती ड्रेसां व्हरून दिवप हें आमचें कार्य आशिल्लें. तेन्ना सावन वळखतात, पूण लागीं तितले लागींच्यान हांव ताका आतां वळखूंक पावलां आनी ताच्या 3 गुणांची हांव तोखणाय करतां जो हांवें अणभवला. फादर जायते फावटी अशें म्हणटा, आंद्रेज आमकां जेन्ना आमी पाद्री आमचे कडेन कसली चूक घडली वो घडूंक ना आनी कितें जालें जाल्यार आमच्या सांगाताक कोण आसा, आमच्या सांगाताक कोण आसा. आतां म्हाका तर एटॅक केलो जाल्यार म्हजो भाव येतलो, म्हजी मां येतली आनी कोण येतलो, पूण आमकां कोण आसा. सो ह्या गुणां खातीर आनी हांव जायते फावटी येवजीत हांव फादर हे भाशेन कित्याक म्हणटा. फादर कित्याक फादराक एक कुटुंबीक जिवीत जी आसा पाद्री बरोबर पाद्रीचें दूख ताका अणभवता आनी जेन्ना तो प्रश्न विचारता आमकां कोण आसा, फादर आयज स्टेजीर पळय तुज्या सांगाताक जायतेच आसा, तुजे बरोबर देव आसा आनी देव आसा हाचे आसणे म्हाका केन्ना जालें जेन्ना फादर पयलेच फावट हांगा बेनावलीसान हांगासर आयिल्लो. ताच्या दोळ्यान दुकां आशिल्लीं, काळीज खांब येताले आनी असले वेळार हांव येवजितालें फादराक कितें जालें तर बोगसड्याचो मनीस तो आनी हांव ताका बेश्टेंच एक हिंट मारतालें, फादर बेनावली कितें जालां तें विचारा. आनी फादरान हांव तुमकां सोबीमाजेर सांगता, फादरान केन्नाच हांव अशें येवजितालें की फादर म्हणटलो बाणालेचो लोक पाड, ताणें म्हाका अशें केलें तशें केलें अशें केलें असले जाबाब फादरा कडच्यान येतले गाय म्हण हांव रावतालें. पूण फादरान केन्नाच अशें म्हणूंक ना. फादर म्हणटालो पळय आंद्रेज खंयच्याय गांवान 10 जाण आसतातूच तसलेच, उरिल्ले लोक जे आसात ते बरे आसात आनी हें जें आसा हें दूख जें आसा फादर आपल्या काळजान आयज लेगीत बाळगिता. हातूंतल्या ह्या दुखांतल्यान ताका फक्त भायर सरलो तो जेजूच्या आदारान आनी तेच खातीर हांव म्हणटा फादर तुज्या सांगाताक देव आसा. दुसरें म्हळ्यार जायते फावटी हांव फादराक पळयता, मामीक जाप करूंक जाय, भाव येवपाक जाय, हुस्को आशिल्लो आपल्या कुटुंबा सवे आनी ताका हुस्को आसा पाद्री सवे. तो म्हणटा पाद्रीचेर कितेंय उलयलें जाल्यार जायते कांतारां म्हणटात आमचेर कोण उलयल्यार कोणूच ना, आमकां कोण आसा. आतां हांव तुमकां प्रश्न विचारता, फॉरेंस फादराक तुमी आसा, तुमच्या गांवांनी पाद्री आसात, तांच्या सांगाताक तुमी रावतात पळय आतां आवाजूच ना, भितात आमी न्हू, भियेतात आमी. पाद्री जावन आसात आमकां जेजूच्या जाग्यार देव, ओके, आनी तांकां आमी मानान रेस्पेद दिवपाक जाय. ही जी क्वॉलिटी जी आसा म्हणजे दुस्मानाक भोगशिवपाची न्हू, म्हाका फादर एंटनी तुजे कडल्यान कळ्ळा. म्हणजे दूख कितें आनी दुस्मानाक कशें भोगसूंक जाय कांयच एक उतर म्हणनासतना कितकून भोगशिवपाक जाय. फादर आय रियली एप्रिशिएट युअर दीस ग्रेटिट्यूड टुवर्ड्स अस आनी हातूंतल्यान म्हाका इन्स्पिरेशन मेळ्ळां. म्हणजे केन्ना दुस्मानाक भोगशितले जाल्यार
फादरा सारकें जावचें. तो आयज लेगीत तो केन्ना बंड करी न्हू तो रिवोल्ट करिना. Wazuya moga mandolin, Iago mandolin, wazuya moga mandolin, Iago mandolin, wazuya moga mandolin, Iago mandolin, wazuya moga mandolin. Isaga festa se focar mai. Goye manukule, minnan kongor pikal molache, Goria velo malani bolole, Goyam che moi kutsul kache, Goyka ami goye. गांवचे आणि केअर फुडारी आनी तशेंच ज्या स्वाती रवी भावर केल्लो आसा गवंडेक थंय सगळे आमचे सगळे भाव भयणांक आसूं राजकीय दशेन हाजे सगळ्यात मोगान आयल्यात ते हांव सांगना. आनीक वायचो 60 वर्सांचो समारंभ वर्सांचो म्हज्या जिवितान हांवें न्हू एक भाग कशें म्हाका कंप्लीट 60 years of my life. No, because आता इतली वर्सां जालीं 60 केन्नाच एक मेजर सिकनेस केन्नाच हॉस्पिटलान आसलेलो एक रात पासून हें केन्नाच ना. ओन्ली मायनर दुयेंत जालो थोडी जाली कितें पोटांक बरें ना वो समथींग लायक दॅट. तेंच हांवच बरो करता म्हाका हार्डली आय विजिटेड डॉक्टर आनी अजून पासून खाता पियेता जेवता सगळें करता जें कितें आसा खावपाचें. एंड आय वॉज जस्ट वेटिंग 60 वर्सां पासून जावन म्हाका ह्या भशेन दोल्यार बरो एंड दॅट गॉड हॅज गिफ्टेड मी फॉर दॅट आय एम रियली थँकफूल टू गॉड. आनी फुडलें आतां तें देवाचें हातान आय डोंट नो देवाक आनीक म्हाका तें दी कांय ना. बरी बोलाकी दिला दॅट्स माय ग्रेटेस्ट ग्रॅटिट्यूड टू गॉड. तेच म्हाका सगळे गूण म्हाका दिल्यात. आनी अदर थिंग इज माय गूड फ्रेंड्स. आय हॅव फ्रेंड्स मे बी सम फ्यू बरे फ्रेंड आनी म्हजे कॉलिग्स शिमनारीत आमी शिकल्या. वन थिंग आय एम वेरी ग्रेटफूल टू द सेमिनरी. शिमनारीक 12 वर्सांचेर हांव जॉयन जाल्लो सालिगांव. देन आय वेंट टू कॉलेज ऑफ ताचे उपरांत राजसोल सेमिनरी